हे दुकरा मास आणणं सुटी करणं बरें करून धुवन आनी उदक सगळें पागळून आमी एका रांदच्या कुंडल्याक घालीत. हांवें हांगा 3 किलो दुकरा मास सुटी केला. हे दुकरा मास 3 किलो दुकरा मासांक एका किल्याक 4 आले कारण 3 किल्यांक हांवें 12 मिरसांग्यो सुटी केल्यात. तशेंच 3 कांदे लसूण आमी घालूंक आसा आनी ताका एक 7-8 तिखे पानां. एक चुरी उदक आसूं नजो ह्या मासांक बरें करून उदक आमी पिळून घालीत जाय. ताचे उपरांत तिखे पानां एक 7-8. ताचे उपरांत येदोळी सांगिल्ले बरी तरणी मिरसांगी एका किल्याक 4, 3 किल्यांक हांवें 12 केल्यात आनी लसूण 3 या 4 कांदे कितले घालता तितले बरी आनी आलें बारीक सुटी करून एक 2 बटान तें आलें 3 किल्यांक बारीक सुटी करून हें सकट आमी मास उकडूंक दवरतना घालीत जाय. ताचे उपरांत हाका लवंगा एक 7-8 लवंगा. ताचे उपरांत तिखेची साल एक इतले तिखे साल. ताचे उपरांत एक 4 येळो दडवून ताका घालीत जाय. चार येळे आमी ते दडवून घालीत जाय. ऑलरेडी दडवून दवरल्यात. हें बरें करून इतलें घालून ताका एक चूर हळदी पिठो घालीत जाय. इतलो हळदी पिठो घालीत जाय. ताचे उपरांत बरें करून आतां फक्त मिक्स केल्यार बरें जाता. स्पूनान मिक्स करून नजो. आतां फक्त इतलें बरें करून मिक्स करून आमी उकडटा म्हणसर ताका दुसरें कितेंय घालूंक ना. बरें करून मिक्स करून आमी गॅसार उकडून दवरलें. आतां हें मास उकडून आयलें बोबापर उकडून आयलें. आतां आमी हाका रुची तेगीत मीठ घालीत जाय. मीठ घालून जाल्ले उपरांत बरें करून ती साळी जाय. ताचे उपरांत एका किल्याक आमी अर्दो किलो पियाव. हांवें आतां 3 किल्या मासांक 1.5 किलो पियाव सुटी करून दवरला. पियाव असो सुटी करीत जाय ह्या शेपार असो आनी घालून एक 5-10 मिनटां बरो परत स्लो उज्यार आमी उकडूंक सोडीत जाय. बरें करून सगळें मिक्स करीत जाय. उदक मात बिलकुल घालूं नजो. हाचेंत आतां उदक सुटोन आयलें मासाचेंत तेन्ना पावता आमकां उदक सुटोन आयिल्लें दिसता. आनी दुकरा मासाक केद्दळ उदक आसूं नजो. आनी एक 5 मिनटां पियाव उकडटा म्हणसर परत आमी दांपून दवरलें. पियाव घालून उकडोंक दवरलें. हांवें एक 5 मिनटां बरें उकडलें आनी घडये मात्र साळन रावपा जाय. आतां पियाव उकडून आयला. परत येतें उकडून आयिल्ल्या उपरांत एक वोबापोड काडून ती वोबापोड उकडल्या की म्हणून आमी पळोवंक जाय. ओके तशें जर तर ती उकडल्या म्हूण कळ्ळें जाल्यार ताका आतां आमी आमटान घालूंक आसा. एक 3 किल्यांक 3 लिंब्या तेली आमटान तें आमी बरें करून इल्लेशा उदकांत बरें करून ती मुड्डी जाय. ताचे पुरा आमचाण्याचें पजांटी मात उरा जाय. उरलें पुरा आमी ती मुड्डोन तें आमटान घालूंक आसा. आतां आमटाण्याचें पुरा सुटलें. ती पजांटी आमी सेपरेट अशी पिळून काडीत जाय.
चिको जाणते 3 किलो तरी आमटान हांवें घाली. आता ह्या आमटाण्याच्या उदकाक आमी घालून बरें करून साळीचें. परत इल्लोसो वेळ आमी तें उकडून सोडिचें. एक 5 मिनटां बरो आमटाण्या उदका सांगी वो पियावानी बरो शिस्तांसर आमी तो सोडिचो. बरें करून धांपून दवरचें. पूण घडये घडये साळणंत रावपा जाय, नातल्यार पोंदा लागता. आतां आमटान आनी घाल्ल्या उपरांत पियाव घाल्ल्या उपरांत उकडलें. आतां फायनल जावं नाका साविता बाफत पिठो हांव घालता. एका किल्याक 1 2 अशें 2 उबी कुलेरां एका किल्याक. हांवें हांगा 3 किलो मांस काण गेलां देखून 6 कुलेरां घालता हांव. 4 5 6 घालून उजो आमी स्लो करी जाय. गॅस मस्त स्लो दवरी जाय आनी बरें करून हें मांस पिठो मिक्स जाता म्हणसर साळीचें. पूरा पिठो मिक्स जालो आनी आमी स्लो उजार, कित्याक म्हळ्यार चुरी उदक ना त्या खातीर आमी स्लो उजार दवरी जाय. इल्लो वेळा उपरांत इल्ली वोस सुट्टा म्हणसर आमी तें उकडूंक आसा. पिठो तो उकडा जाय अशें म्हणून स्लो उजार मिक्स करून दवरी जाय. पूण आमी घडये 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 साळणंत रावपा जाय. पिठो घालून तवळ तवळ साळणंत आसल्यां आनी आतां तुमी पळयल्यार ताची वोस सुटोन आयली. तशें म्हळ्यार दुकरा मास रेडी म्हणून अर्थ. तशें आतां आमी फायनली हें वोस सुटोन येताना बरें करून साळी जाय. बरें करून साळी आमी स्लो उजार आसलें तें आतां आमी बंद करी जाय. दुकरा मास रेडी जालें.